A 11-foot-tall Ganesha idol was installed at the house of entrepreneur and social worker Meghashyam Raut at Sal village. The idol was worshipped for 11 days and is being immersed on Saturday, on the occasion of Anant Chaturthi. नमस्कार. सगळ्यांक गेले 11 दीस गणेशोत्सव सगळ्यांच्या घरान गणपती येयले फेस्त आमी प्रत्येक वर्सा 11 दीस गणपती आमच्या घरान पुजता आनी आयज 11 दीस देवान आमच्या कडल्यान सेवा करून घेतली आनी अशेंच गणेशाचे सगळ्यांक बरे आशिर्वाद लागून सगळ्यांची कितें इच्छा मागल्या देवा कडेन ते सगळें पुरी जावचें हांव ते गणपती कडेन मागता आनी सगळ्यांक सुख समृद्धी लाभची सगळ्यांक बरे आशिर्वाद लाभचे देवा कडल्यान हांव प्रार्थना करता देवा कडेन आनी आयज 11 दीस आसा आयज गणेशाचें विसर्जन आसा ते थाटा माटान आमी आयज सांजचे विसर्जन करतले तेन्ना सगळे जे भावीक आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी गणपतीचें दर्शन घेवचें हें मागता. Like, subscribe and get notified.